नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लडाखांतल्या द्रास हांगाच्या कारगिल झूज स्मारकाचेर ऑपरेशन विजयाच्या शूर सैनिकांक केंद्रीय संसदीय कार्य आनी अल्पसंख्याक वेवहार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी आर्गां ओंपली. 1999 वर्सा जाल्ल्या कारगिल झुजांत भारतीय सैनिकांच्या बलिदानाचो हे वेळार तांणी उगडास काडलो आनी लश्कराच्या जवानांकडेन संवाद साधलो. तांच्या सेवेविशीं आनी समर्पणाविशीं तांणी कृतज्ञता व्यक्त केली. ह्या राष्ट्रीय वीरांचो सन्मान करपाच्या म्हत्वाचेर भर दिवन रिजिजू हांणी म्हळें की ह्या सैनिकांनी आपले प्राण दिले आनी देखून राष्ट्र आज शांततायेन आसा. ताका लागून प्रत्येक भारतीयान जिणेंत एकदां तरी भारताच्या ह्या वीरांक आदरांजली ओंपपाक जाय. दिल्ली सरकारान वीज दर वाडयल्ल्यान भाजपान आयज राष्ट्रीय राजधानीत हाचो निशेध केलो. हालींच्या वीज वितरण कंपनींनी दिल्लीत वीज खरेदी समायोजन शुल्कांत 6.75% वयल्यान 8.75% मेरेन वाड केल्या. भाजपाचे फुडारी आनी कार्यकर्त्यांनी शाराच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी ह्या विशयाचेर प्ले कार्ड दाखोवन निदर्शनां केलीं आनी अरविंद केजरीवाल सरकारा आड घोशणा दिल्यो. दिल्ली भाजपाचे मुखेली वीरेंद्र सचदेव हांणी ह्या प्रकरणाचेर सरकाराचेर हल्लो करून ही वाड फाटीं घेवची अशी मागणी केली. ह्या विशयाचेर दिल्लीचे लोक वीज वितरण कंपनीक आनी आम आदमी पक्ष सरकाराक माफ करचे नात अशें आनीक एक पक्ष फुडारी मनोज तिवारी हांणी म्हळें. आयच्यान गोंयांत विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन सुरू जालें. कामकाजा वेळार सर्गेस्त जाल्ल्या मानेस्तांक आर्गां ओंपलीं. मडगांवां चेंबरांनी व्हांवपी घाणयाळे उदकाक लागून जावपी प्रदुशण, उदकाचो प्रस्न हांचेर बरोच वेळ चर्चा जाली. कांय विशया वेल्यान सभाघर बरेंच तापलें. अर्दे वरा खातीर सभापतीन सभाघर स्थगीत केलें. गोंयच्यो सगळ्यो सरकारी आनी खाजगी बिल्डिंगो दिव्यांग व्यक्तीं खातीर साधन सुविधा सयत सुसज्ज आसपाक जाय अशी मागणी जाली. घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज आसाम, गुजरात आनी उत्तर प्रदेशांतल्या मुख्यमंत्र्यां कडेन उलोवप करून राज्यांतल्या हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. ह्या राज्यांनी उदकाची पातळी वाडिल्ल्या विशीं तांणी चवकशी केली. केंद्रा कडल्यान शक्य तितली सगळी मजत दिवपाचें आश्वासन मंत्री शाह हांणी केलें. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी म्हळ्यार NTAन जाहीर केलां की कॉमन युनिव्हर्सिटी एंट्रन्स टेस्ट CUET UGच्या प्रभावीत उमेदवारां खातीर परत एकदा चांचणी घेतले. ही परीक्षा 19 जुलैक CBT म्हळ्यार संगणक आधारीत चांचणी पद्दतीन घेतले. सगळ्या उमेदवारांक तांच्या विशयाचो कोड दिवन ईमेला वरवीं ताची म्हायती धाडल्या आनी ताची प्रवेशपत्रां रोखडीच जारी करतले. विशय तज्ञांच्या अभिप्रायाच्या आदारान निमणी आन्सरकी तयार करतात अशें NTAन म्हळां. ऑनलायन मेळिल्ल्या आव्हानांचो विचार करून रोखडेच अधिकृत संकेतथळार ते अपलोड करतले. भारता भायर 26 शारां सयत 379 शारांत वेगवेगळ्या परीक्षा केंद्रांचेर मे म्हयन्यांत प्रवेश परीक्षा घेतिल्ली. भारत आनी मार्शल जुंव्यांचो इश्टागतीचो द्विपक्षीय संबंदांचो दीर्घ इतिहास आसा जो फाटल्या कांय वर्सांत विस्तारला अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी म्हळां. मार्शल जुंव्यां मदीं 4 समुदाय विकास प्रकल्पांच्या अंमलबजावणी खातीर जाल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीच्या निमतान संदेश दितना डॉ. S. जयशंकर हांणी सांगलें की पॅसिफिकांतली ही जुंवीं ही ल्हान जुंवीं नासून ते महासागरांतले देश आसात. शाश्वत उदरगतीच्या सोदांत प्रशांत जुंव्याक तेंको दिवप ही भारताची जापसालदारकी अशें जयशंकर उलयले. हवामान बदल, सैमीक अरिश्टां, गरिबी निर्मुलन आनी भलायकी सेवा ही सामायिक आव्हानां जांकां भारत आनी मार्शल जुंवीं मेळून एकठांय फुडो करप आवश्यक आसा अशेंय जयशंकर हांणी म्हळें. ह्या संदर्भात पॅसिफीक जुंव्यांचो भागीदार जावपाक भारताक विशेषाधिकार आसा अशेंय तांणी सांगलें. अर्जू राणा देवबाग नेपाळचे परराष्ट्र मंत्री म्हूण नेमिल्ल्या बद्दल परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी परबीं भेटयल्या. भारत आनी नेपाळाची बहुआयामी भागीदारी वाडोवपा खातीर नेपाळा वांगडा काम करपाक उत्सूक आसा अशें डॉ. जयशंकर हांणी आपल्या संदेशांत सांगलां. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी काल मध्य प्रदेशांतल्या इंदौर हांगासावन सगळ्या 55 जिल्ल्यांत प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सलन्साचें उक्तावण केलें. मुखेलमंत्री डॉ. मोहन यादव हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. नवीन शैक्षणीक धोरणाचो उद्देश फक्त भारतीय विद्यार्थ्यांक फुडलीं 25 वर्सां संवसारीक पातळेचेर सर्त करपाक सुसज्ज करपूच न्हय तर तांकां आमच्या समृद्ध सांस्कृतीक वारशा कडेन जोडप आनी भाशांकडेन जोडप होय आसा हाचेर शाह हांणी ह्या वेळार भर दिलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.